मोदी आसा सांताक्रूजचो आदलो आमदार हो माणूस विक्टर बाब गोंसाळीस। विक्टर बाब पयलो मनीस आसलो जो कोंकणी चळवळीच्या वेळार ताणी रस्तो बंद केलोलो आपल्या पाटांची झाडां कातरून कोरयान म्हणल्यार जाता। विक्टर बाब रोमी लिपी आजुनी तळमळटा। आतां रोमी लिपी इस्कॉलांत शिकोवपाचो आमी प्रस्ताव मांडटात। ह्या प्रस्तावाचेर तुजें मत कितें? ही बरी वस्त जावन आसा। तुमी फुडें सरल्यार आमी रोमी करपाक, पूण जेन्ना आमी झगडले पळय स्टार्टींग कोंकणी आमची मायभास, कोंकणी आमची भास हें आमी झगडले, पूण आमकां खबर नासली बाबा हें आमचो घात घेतले म्हणून सरकार जेन्ना बील पास केलें तेन्ना आमी सजमले कोंकणी म्हणचे कोंकणी रोमी आनी तेजे बर आमी नोको आसले देवनागरी हें जातलें तें जातलें मराठीक फायदो जातलो आनी कोणाक लोकांक फायदो जातलो तें आमी नोको आसले, पूण झगडले कोंकणी पासून झगडले, कोंकणी जाली आनी कोंकणी पास जातना बील तेणी करतना हें आमचें रोमी काडलें आनी देवनागरी दवरली। हें आमकां खूब दूख जाली आनी आयज पासून आमी तोडमोडटा, आयज पासून आमी त्रासान आहा, आमकां कोंकणी बरोवपाक मेळना। तेका लागून आमी फकत उलयता पूण आमकां तें उलोवपाचें आमकां बरोवपाकूय जाय तें आमकां जाय म्हणून आमी वावर दिया आनी करून घेवया। तेच परी आमचे सगळे अल्पसंख्येचे मायनॉरिटीचे हूक सगळे मायनॉरिटीक मेळोवपाक लागून आमी मायनॉरिटी कमिशनाची स्थापना मागतात, ग्लोबल रोमी लिपी अभियान। हाचेर तुजें म्हणणें कितें? हें उतर मायनॉरिटी म्हणटा तें चड म्हत्वाचें। मायनॉरिटीक जाय ती फॅसिलिटी सरकार आहा, सरकाराची आहा, सेंट्रलाची आहा आनी स्टेटीची आहा, पूण आमकां मायनॉरिटीच्या वदांतल्यान तरी तुमी रोमी दिया आनी आमची कोंकणी आमकां जाय आनी आमची कोंकणी आमकां करून दिया। देव बरें करूं विक्टर बाब।